8व्या दिसाचो विशय घोराबो एकामेकाचेर विस्वास दवरून एकामेकाक पातयेवप. आयज काल कितलेच घोराबे फुट्टात. एकामेकाचेर विस्वास ना, एकामेकाक पातयेवप ना. घोव बायल तुमी दोगांनूय लग्न संस्कारांत तुमी एक जाल्यांत. जे परी त्रियेक देवा सोबें असलो मोगाचो संबंद आसा. जें कितें बाप येवजिता चिंता तें पुत्र आनी पवित्र आत्मा जाणा. जाल्यार आमी त्रियेक देवा भाशेन आमचोय एकवट एकामेकाक समजप, एकामेकाक पातयेवप, एकामेकाचेर विस्वास दवरप हेंच आयज काल आमच्या घोराब्यांत उणें जायत आसा. तर पाद्राग्नाक फुडें घालून आमी मागुया आमचे घोराबे एकामेकाचेर विस्वासान आनी एकामेकाचेर बरवंसो आनी पातयेवन आमी जिवंक. ह्या मिसाची इतिहासां 10 वर्सांनी ग्रेसी आनी सारा ट्विन भुरग्याच्या देण्या पासत देवाक आर्गां दिता आनी आयज तांच्या जल्मा दिसा सुमार तांकां बरी भलायकी मागता. भेटयता वॉल्टन आनी रोजिता वाज राया. जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता थॉमस डायस सांताक्रूज. फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता सोकोरो रोजारियो कुना आगासैम. दिनवासूंक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता मारियानो बारेटो मेर्सेस. दिनवासूंक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता जेरोम आनी लिडिया गॉन्साल्वीस आगासैम. जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता इजाबेल फेर्नांडीस आल्तो चिकालीम. गिलबर्ट जल्मा दिसा बरी भलायकी मागूंक भेटयता मागमा आल्फान्सो कोलीम. दिनवासूंक आनी फामिलीक बरी भलायकी मागूंक भेटयता फ्रेडी आनी सेलिना डिसोजा जुवारी. जायलन बरी भलायकी मागूंक भेटयता क्लिना कायादोज जुवारी. डिलिमा बरी भलायकी आनी ताच्या कुसव्यान आसलेल्या बाळकाची बरे भाशेन वाड जावंक भेटयता आना मारिया गॉन्साल्वीस आगासैम. दिनवासनीचे मीस भेटयता किएथेरा कार्वालो चिकालीम. यादनिकाक येवकार दितना सगळीं आमी उबी रावन गीत गावुया. Utlo, mortea de van i vololo, Vito sotaya ni kamso. No man Deo muriaya, oi ma mortea de van. No man Deo muriaya, oi ma mortea de van. Amche muka, amcha navan deva muka, uborak jak zodan stoja. No man Deo muriaria,
वैभव महिमा वर्त्या देवा नोमान देव म्हणयाऱ्या वैभव महिमा वर्त्या देवा शेल्या गोळी शेल्यांक राखता सुबान चोरवाक तांकां व्हरता देवाची बान तांकां पोसता नोमान देव म्हणयाऱ्या वैभव महिमा वर्त्या देवा नोमान देव म्हणयाऱ्या वैभव महिमा वर्त्या देवा बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमची सवें आसूं तुमचे सवें आसूं प्रितीच्यानू सगल्यांक तुमकां मानिवंत आज्ञालाक सांताचो मान मागूंक ह्या नोविनांत भाग घेवंक माये मोगाचो येवकार आयज नोविनाच्या 8व्या दिसाचो विशय फामील एकामेकाचेर विस्वास दवरून एकामेकाक पातयेवप ह्या नोविनाच्या दिसांनी आमचो मुखेल विशय मानिवंत आज्ञाल गोराब्यांनी क्रिस्ताचें आसणें अणभवूंक आमकां नमुनो आमच्या गोराब्यान आमी एकामेकाचेर विस्वास आसूंक एकामेकाक सवें मोग वाडूंक आनी शांतीन जिवंक आनी हे पोरी क्रिस्ताचें आसणें अणभवूंक देवाच्या मोगाची साक्षी आमी जावं म्हूण ह्या मिसान मागुया आनी जायती पावटी देवा सवें आनी मनशा सवें आमी अविस्वास दाखयला आमच्या फामिलीच्या वांगड्यांक आमी मोगान विगोवंक आनी आपणावंक आमी विसरल्याव चुकल्याव तर ह्या सगळ्या पातकांचो उगडास धरून हे वेळार देवा लागीं बोगसोणें मागुया सगळीं सांगाताक म्हणुया हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासोर बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमचीं पातकां भुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक आमेन Sombria kaklutko Sombria kaklutko Krista kaklutko Krista kaklutko Sombria kaklutko Sonia kaklutko प्रार्थुया सर्वेस्वरा आमच्या देवा तूं सगल्या देण्याचो रुचनार आनी धोनी तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भोक्तींत आमकां सदां संतोश मेळोसो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाताक आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक आमेन उत्पत्तीच्या पुस्तका वेलें वाचप
ओरुंबाक देवान सोर्ग आनी प्रितूम रचली. देवान म्हणलें, आमच्या रुपणेचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया. आनी सोमदिरांतल्या मासणीचेर, अंतरावेल्या सुकण्यांचेर, पोसपाच्या मोनजातीचेर, सगळ्यावून रानावोत जनावरांचेर आनी प्रितुमेर, सोरपोटून भोंवतल्या जिवाणांचेर तो दोनी चलोवं. देवान आपल्या सारक्याचो मनशाक रचलो. देवाच्या सारक्याचो ताका रचलो. दादलो आनी बायल ताका रचली. आशिर्वाद घालून देवान तांकां म्हणलें, चोडात आनी वाडात, प्रितूम भरात आनी तिंकां तुमच्या हाता काल दवरात. सोमदिरांतल्या मासणीचेर, अंतरावेल्या सुकण्यांचेर आनी प्रितुमे जियेतल्या मोनजातीचेर तुमचे दोनीपण चलयात. देवान म्हणलें, आख्खे प्रितुमेचेर बी आसलीं झाडां आनी बी आसलोलीं फळां दिते रूख, हे सगळे तुमच्या जेवण पोसनाक हांव दितां. आनी सगळ्या रानावत जनावरांक, अंतरावेल्या सुकण्यांक आनी जमनीवेल्या सोरपोटून भोंवता जिवाण्यांक हांव सगळीं वसपोती खावून दितां. आनी तशेंच जालें. आपणें केल्लें तें सगळें देवान पळयलें आनी खरेंच तें सगळें बरें आसलें. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. सर्वेस्परा म्हज्या देवाक कितलो तूं व्हरतो. तेजवंत आनी मोहिमेन भरलेलो उजवाड प्रकाश मागतलो. जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. प्रितूम तुवें तिच्या बुन्यादीचेर थारायलां. सासणाच्या सासणाक तो तीर गोट केल्याय. दोर्याचें आवरण तिका पांगरूंक दिलाय. उदकां ताणें पर्वतां वयर चडयतालीं. जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. हो पळय, दोर्या कितलो लांब रून, तातूंत फिरता इस्पा भायलीं जिवाणीं, व्हडले धाकटे प्राणी. आत्म्या म्हज्या सर्वेस्पराची स्तुती कर. जबाब, तुजो स्वास सोड सर्वेस्परा आनी प्रितुमेचें रूप नवें कर. शुभ वर्तमानाक सगळीं आमी उबीं रावया. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. Utramode, utorcive, beva tuja, pustokantle, melia karsal, zagoicele, novia gigante porcele. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जेजू जैतिनाच्या दोंगरार गेलो आनी भोव सकाळीं तो नव्यान देव मंदिरांत आयलो. सगळो लोक ताचे शीं जमलो आनी बसून तो तांकां शिकोवंक लागलो. धर्मशास्त्रांनी आनी फारिजेवांनी पोर्तुगारान सांपडलेली एके बायलेक हाडली आनी मदें उबी केली. ताणें ताका म्हळें, गुरुजी, ही बायल आतांच पोर्तुगारांत सांपडल्या. शास्त्रांत मोइजेसान असल्यांक फातरावन मारूंक आमकां फरमायलां, तर तूं कितें म्हणटाय? ताचेर बोगलांड घालचे खातीर एक कसलेंय नीब सोदून काडूंक ताणें अशें म्हळें. उडो घालून जेजू आपल्या बोटान
जमनीर बरोवंक लागलो आनी ते ताचे कळे विचारीत रावले. देखून उबो रावन ताणें तांकां म्हळें, तुमचे मदें जाका पातोक ना ताणें तिचेर पयलो फातोर मारचो. आनीक एक पावट ओडो घालून तो जमनीर बरयत रावलो. हें आयकून ते सगळे एका फाटल्यान एकलो कोडसरून गेले. उदीक जाणटे ते पयले. एकलोच उरलो जेजू आनी मदें उबी आसली थंयच ती बायल. नव्यान नीट जावन जेजून तिका म्हळें, बाय, ते खंय गेले? कोणेच तुजेर खास्तीचें फरमोड मारूंक ना? तिणें म्हळें, कोणेच ना सायबा. आनी जेजून म्हळें, हांवूय तुजेर खास्तीचें फरमोण मारिना. वच आनी ह्या फुडें आनीक पातोक करूं नाका. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणींनो, जायत्याच्या आमच्या काळजांत एक आवंड आसा की आपलें एक बरें सोबीत घर आसचें आनी जायतो दुडू आमी खर्च करूंक तयार, जायतो तोकूस घेवन वस्तू आमी हाडूंक तयार, एक आमचें एक नवें सोबीत सुंदर घर करूंक. पूण चिंतात मोगाच्या भावा भयणींनो, जर आमी 2 माडीचें घर बांदलें, सोबीत तरेन तें भितरल्यान नेटोयलें, सगल्यो वस्तू हाडल्यो, पूण ह्या घरांत जी रावतात ती घराबो कसो जियेनात जाल्यार कित्याक उपकारता? घर आसा पूण घराबो ना. घर आमी फातरांनी बांदता पूण घराबो फातरांनी बांदूंक जायना. कित्याक घराबो जावन आसा एक तुरो मोगाच्या बांदपासांनी बांदलेलो. आनी जे संबंद आसात, जावं ते पोती पोतिनी मदें, जावं ते आवय बापाय भुरग्यां मदें, जावं ते शेपाय शेमाय नातवां मदें, जावं ते भयण भावां मदें, हे संबंद की घराबो घडटात, हे संबंद जर नात जाल्यार घराबो उरोना. आनीक हांवें जर तुमकां विचारलें, हे संबंद जे आसात ते घट उरोंक कितें गरजेचें, जाल्यार जायतीं जाण तुमी जबाब दितलीं, फादर मोग गरजेचो. मोग आसल्यार हे संबंद, फामिलीचे संबंद घट उरतात. पूण जायते फावट मोग हें उतरूच उरता. मोगाचो खरो अर्थ आमच्या फामिलीच्या संबंदांनी कितें तें समजूंक आयचो विशय आमकां आदार दिता. मोगाचो अर्थ ह्या संबंदांनी जावन आसा एकामेकाचेर विस्वास आनी एकामेकाक मानून घेवप. म्युच्युअल ट्रस्ट एंड एक्सेप्टन्स. आनीक पयले सुवातेर एकामेकाचेर विस्वास. आमी जाणा विस्वास कितलो गरजेचो. कित्याक विस्वास एक गॉम कशी जी दोगांक एकठांय दवरता. आनी जितलो विस्वास आसा तितलो कसलोय तो संबंद जावं तो घट उरता. आनीक जितलो हांव दुसऱ्याचेर विस्वास दवरतां तितलो दुसऱ्याक हांव म्हजो मोग दाखयता. आनी देखूनच कोणें तरी सारकेंच म्हणलां की मोगाचो उत्तम पुरावो जावन आसा विस्वास. द बेस्ट प्रूफ ऑफ लव इज ट्रस्ट. आनी जेन्ना मोगाच्या भावा भयणींनो आमकां एकामेकाचेर विस्वास आसा तेन्ना आमी एकामेकाक म्हणोंक शकता हांव तुजो
आनी जें म्हजे लागीं आसा तें सगळें तुजें. जें म्हजे लागीं आसा तें सगळें तुजें. आनी हेंच की आयच्या पयल्या वाचपांत उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमी आयकता देवान मनशा सोबी असलो विस्वास दाखयलो. मनशाक रचून ताणें सगळें जें आपणें रोचलेलें सगळीं रचना मनशाच्या आदीन केली. ताका अधिकार दिलो. एके भाशेन देवान म्हणलें सगळें जें म्हजें तें तुजें. कित्याक देवान मनशाचेर विस्वास दवरलो. आनी जेन्ना आमी एकामेकाचेर विस्वास दवरता असलेंच आमी दुसऱ्याक म्हणोंक पावता की सगळें जें म्हजें तें तुजें. आनी तेन्ना मोगाच्या भावा भयणींनो कसलोच दुबाव ह्या संबंदान भितर सोडना. कितलेंच वादळ मोडूं हो संबंद घट उरता. कित्याक ही विस्वासाची गोम जी आसा ती आमकां एकठांय दवरता. दुसरे सुवातेर एकामेकाक मानून घेवप, म्युच्युअल एक्सेप्टन्स. आनी एक वस्त मोगाच्या भावा भयणींनो गरजेची जर तर आमी एकामेकाक मानून घेतिलीं जाल्यार की उगडास धरूंक की मनशां सगळीं आमी अपूर्ण, वी आर इम्परफेक्ट. म्हजो घोव, म्हजी बायल, म्हजी भुरगीं, म्हजो भाव, म्हजी भयण, कोणूय मनीस सगळीं आमी अपूर्ण. आनी अपूर्ण म्हणल्यार कितें की आमकां आमच्या जिवितांत जायतें बरें आसा, जायते बरे गूण आसात, पूण त्या बराबर आमच्या जिवितांत आमची अस्कोतायो आसात, आमचें दुर्बळपण आसा. आनी जायते फावटी हाका लागून आमी चुकतात, आमी पडटात. हें आमी मनांत दवरून गरजेचें. कित्याक जायते फावटी अशें घडटा जावं ते घोव बायलां मदें जावं आवय बापाय भुरग्यां मदें की जेन्ना आमी दुसऱ्यांत कसली अस्कोताय पळयतात, दुसऱ्याच्या जिवितांत उणेंपण पळयतात, दुसरो जेन्ना चुकता तेन्ना ताका भायर रावचें आमकां दिसता. हो आनी म्हाका नाका, हो आनी म्हजो घोव न्हय, हो म्हजो चेडो न्हय, हो म्हजें चेडूं न्हय. कित्याक आमी फकत तांची अस्कोताय पळयतात. विसरतात की तांच्या जिवितांत जायतें बरेंपण आसा. आनीक चुकल्यार लेगून तांकां मानून घेवंक जायते फावटी आमी फाटीं सरता. आयच्या शिवर्तमानांत आमी पळयता जेजूचें मन. जेजू जाणा आसलो ही वस्तुरी जी ताचे मुखार आसा ती पातकी म्हूण, आपल्यो अस्कोतायेन ती पडल्या म्हूण दुसरे फातरावंक सोदताले. पूण जेजू तिका दुसरेच तरेन तिचे सोवें वागता. एके भाशेन तिका आपणायता. तो फकत ह्या मनशांत एक पातकी वस्तुरी म्हूण पळयना, हे वस्तुरीन तो ती एक देवाची दूख कशी पळयता. होय अस्कोतायेन ती पडल्या खरी, पूण हे अस्कोतायेंत हांव तिका आदार दितलों, तिका प्रेरणा दितलों, तिका एके भाशेन जिवीत न्हवसरूंक आदार दितलों. हें जावन आसा जेजूचें मन. आनी जेजू देखूनच म्हणटा कोणेंच तुका फातरावंक ना, हांवूय तुका फातरायना. वच आनीक नव्यान पातो करिनाका. खंय मोगाच्या भावा भयणींनो आमच्याय संबंदांत हें गरजेचें. जेन्ना दुसरो म्हजो सांगाती, म्हजो घोव, म्हजी भुरगीं बाळां चुकतात तेन्ना तांकां समजूंक, तांकां आपणावंक न्हय तांकां भायर रावंक. आनी मोगाच्या भावा भयणींनो जर आमच्या फामिलीच्या संबंदांत सगळ्या संबंदांनी हो विस्वास आनी हें एकामेकाक मानून घेवप जर आमच्या फामिलींनी आसतलें जाल्यार कितें गरजेचें. आयज देवाच्या उतराच्या आदारान कितें आमच्या चालत्या जिवितांत आमी करूंक घेता जातूंतल्यान हो एकामेकाचेर विस्वास आसा तो एकामेकाक मानून घेवपाचें आसा तें आमच्या जिवितांत आमच्या संबंदांनी दवरूंक भोव गरजेचें. मोगाच्या भावा भयणींनो एकामेका थंय वेळ सारूंक. आयज समाजाचेर नदर मारल्यार आमी पळयता आमकां एकामेका थंय वेळ सारूंक मेळना. जायत्यो वस्तू आमच्या जिवितांत भितर सरल्यात. जायते फावटी आमकां आमचें काम म्हत्वाचें जालां. जायतो वेळ आमी टी व्ही फुडें सारता, मोबायलाचेर सारता, पूण आमच्या
वांगड्या फामिलीच्या वांगड्या सोवें जावं म्हज्या घोवा सोवें म्हज्या भुरग्यां सोवें जावं जाणट्या सोवें वीड सारूंक आमकां जायते पावट आवगोड लागता. आनी देखूनच आयच्या दिसाक आमी आमच्या जिवितांत एकामेकाचेर विस्वास वाडोवंक एक 2 वस्तू आमच्या जिवितांत सुरू करुया. जर आमी ह्यो करिनात जाल्यार पयले सुवातेर सगळीं एक फामील कशी देवा सोवें वेड सारुया मागण्यांत. कित्याक जेन्ना आमी मागण्याक विस्वाशी रावता तोच विस्वाशी देव सगल्यांक आमकां एकामेकाचेर विस्वासान रावूंक आनी एकामेकाक आपणावंक कृपा आनी बळ दितलो. देखून अशें म्हणलेलें आसा, अ फॅमिली दॅट प्रेज टुगेदर स्टेज टुगेदर. तर पयले सुवातेर मागण्यांत आमी एकामेकाक सोवें वेड सारूंक देवा सोवें वेड सारूंक वावरुया. दुसरे सुवातेर एकामेकाक आमी वेळ दिवया. एक पावट खंय एके टिचरीन एकल्या आपल्या भुरग्यांक सांगलें, एक एसे बरोयात आनी कित्याचेर कसली वस्त तुका तुज्या घरांतली वस्त तुका जावंक जाय आनी कित्याक. आनी एका भुरग्यान बरयलें खंय, म्हाका टीव्ही जावंक जाय. कित्याक कित्याक हांव तर टीव्ही जातलो जाल्यार म्हजी आवय बापूय म्हाका पळयतलीं, म्हज्या सांगाताक वेळ सारतलीं, म्हजें आयकतलीं. पळय मोगाच्या भाव भयणींनो, भोव करून आयच्या काळार आमच्या भुरग्यांक आमचो वेळ जाय. तेन्नाच जेन्ना आमी एकामेका सोवें वेळ सारता, एकामेकाक आयकता, तेन्ना आमचो विस्वास एकामेकाचेर आनीक खोल जातलो. एकामेकाक मानून घेवंक, दुसऱ्यांचे चुकीय मानून घेवंक आनी तांकां समजूंक आमकां सोंपेपण जातलें. पाद आग्नेल आपल्या घोराब्यांत हेच वातावरणांत वाडलो. ताच्या घोराब्यांत एकामेकाचेर विस्वास आनी एकामेकाक मानून घेवपाचें आसलें. आनी तेंच ताणें एक पाद्री कसो आपल्या याज्ञिकी जिवितांत तो जिवंक वावुरलो. तर मोगाच्या भावा भयणींनो, आयच्या ह्या नोवेनाच्या दिसाक हीच कृपा आमकां मागुया की आमच्या फामिलीच्या संबंदांनी एकामेकाचेर विस्वास आमचो खोलावंक आनी एकामेकाक मानून घेवंक. तोच देव आमकां आपले कृपेन भरूं म्हूण आमी ह्या मिसांत मागुया. आमेन. सगळीं आमी उबी रावन आमची कांय मागणी आमी दुनिया देवा फुडें दवरुया. आमचो जबाब. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूत कर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान आनी बोळान ते भरूं आनी तोच पवित्र आत्मो तांची काळजां आनी मनां जेजूच्या प्रिती मोगान पेटूंक आनी ते उर्बेन भरून आपल्या जिविता आनी शिकवणे वरवीं देवाची मोगाचें राज परगटूंक म्हूण मागुया. दयाल बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. आमच्या देशाच्या आनी गांवच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया. जाती खातीचो वेगळो चार वो धर्माचो वेगळो चार पयस दवरून एकामेका सोवें भावपणाचें नीट सोडूंक तांणी देवाच्या मोगाचें राज परगटूंक सोंपेपण दिवं म्हूण मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. आमचे क्रिस्ती गोराबे आपूण एक ल्हानशी गोराबीक पवित्र सभा म्हूण समजून आनी आपले जबाबदारी बरे भाशेन ती ओळून आनी पाळून आपल्या भुरग्यांक क्रिस्ती भावार्थाचे शिकवणेन आनी आपले देखीन तांकां वाडोवंक म्हूण मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. मिसावांत वावुरतल्या आमच्या याज्ञीक भाव भयणांक दर परगणाच्या वावरांत आडकुळी कोश्ट आनी दुमाळो येता तेन्ना तांकां पवित्र आत्म्याची गोठाय आनी बोल दी म्हूण मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक, आमची काकलूट कर. मानिवंत आग्नेलाच्या भक्तांक आनी अदीक करून ह्या मिसांत वांटो घेतल्यांक तांची सगळीं तेसां पूर्ण जावं म्हूण मागुया.
दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. बाबसाहेबान रोमा शारान बिस्माची परिशद जाहीर केल्या. तिचे तयारेन आख्खी पवित्र सभा उर्बेन मिसळ जावन एकचारान आनी बागेलीपणान देवाचें राज परगटणेचो वावर अदीक नेटान फुडें वचूंक आनी ती परिशद पवित्र आत्म्याच्या बळान यशस्वी जावं म्हूण मागुया. दयाळ बापा तुझ्या भुरग्यांची मागणी आयक आमची काकूट कर. सुर्गीच्या भोवमोगाळ बापा तूं सदांच विस्वाशी. आमकांय तुजीं भुरगीं कशीं आमच्या फामिलींनी जियेतना विस्वाशीपणान आमी एकामेकांताय वागूंक एकामेकाक मोगान आपणावंक आमकां तुजे कुरपेन बोर म्हूण आमी मागता. तेच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. वेदीचेर उब्या सोबे आमची काळजां दवरता. सूख आनी दूख सोर्वाम गेले जेजू तुका भेटोयता. सूख आनी दूख सोर्वाम गेले जेजू तुका भेटोयता. उदकाच्या थेंब्या बोरी आमकां तुज्या गेरोता. कुर्साचेर तुजे बोरी जेजू मनशा थारोणा. कुर्साचेर तुजे बोरी जेजू मनशा थारोणा. म्हज्या भावा भयणींदो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मायनाक आनी मम्मीक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सोबेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. मोगाड बापा तुका आमी भेटयता ते देण्या वरवीं तुजी खरी भक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमची सोव्यां आसूं. तुमचे सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्वरा आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर्व काळ्या आनी सोर्वताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पातकी मनशाची दया करून ताणें आंकवार मारीत हांव जोल्म घेतलो. खुर्साचें मरण सोसून सासणाच्या मरणांतलीं आमकां सोडयलीं आनी मरणांतलो पुनर्जीवन जावन सासणाचें जिवीत आमकां दिलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर्व दोलबारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पोवी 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. पोवी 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. Sorgani संसार तुझ्याच वैभव. तुझ्या वैभवा Sorgani संसार तुझ्याच वैभव. तुझ्या वैभवा उत्सर्गी उत्सर्गी तुका सोयीचो.
सर्वेस्पराचे नावे सर्वेस्पराचे येता येता ताकासोय सर्वेस्पराचे नावे सर्वेस्पराचे येता ताकासोय उत्सर्गी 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 तुका सोयीचो बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगोत आपलेच कुशीन कुस्ट मरोन सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात आनी हातलीं पियात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगोत पातकांचें बोगसणें मेडच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो गूट परगोटुया तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे प्रितमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा फिलीप आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या बाबा भयणीची काकूत कोर तांकां आनीक तुज्या इश्टागोतींत मेलोल्या सोमेस्तांक तुजें पोलजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता आंकवार मरये देवाची माई सांगाती तिचो पोती बागिबोन झुजे बागिबोन दोन आनीक सर्वकालीं तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भोगतां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन आमच्या सरवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणेंच शिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया
आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां मोगोस, आनी आमकां ताळयेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्वरासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवंशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्या राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे परमणी तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमची सवय आसूं. तुमचेय सवय आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाच्या भाव भयणो, जंयसर तुमी आसात थंयसरूच तुमी रावचें. आमी तुमचे मदेगोत क्रिस्त प्रसाद घेवन येतले. जी बसून आसात तांचे लागीं मागतलो आसलो उबी रावंक कुमन्यांव घेतल्या उपरांत तुमच्यान बसूंक येता. हे भाशेन कुमन्यांव वांटूंक आमकां सोंपें जातलें. देवा उतर मोगान घेता, देवा उडो मोडून वांटा, तशेंच आमकां फावो जाली. एरूय देणी वांटून आमी जाता बापा भुरगीं तुजी, जाता कोरी बाबोय सोगली, जाता बापा भुरगीं तुजी, जाता कोरी बाबोय सोगली. Sata misa, sota gora, solta gava, dumdomosle पेटवणेचो उजवाड आमच्या जिविताचो जाता प्रितेर साक्षी दिवो जाता स्वर्गार संतोष तुजो जाता पृथ्वेर साक्षी दिवो जाता स्वर्गार संतोष तुजो.
भुकेक लागून पिडेक लागून बाबूल रोटा दुखीन बुडून चलया आमी संसार फुलो दुखा पुसून काळसा पुसून करचे वंता पांघरूंक नेसो बोरवाश्याची दिवली पेटो गोरचे वंता पांघरूंक नेसो बोरवाश्याची दिवली पेटो Deva utor mogan घेता देवा उंडो मोडून वांटा तशेंच आमकां बाबो जाली एरूय देणी वांटून आमी जाता बापा भुरगीं तुजी जाता कोरी बाबोय सोगली जाता बापा भुरगीं तुजी जाता कोरी बाबोय सोगली ते वेळार जेजू आमच्या काळजान भितर सरला घडीपोरे जेजूक आमी अनुभवुया ताच्या सांगाताक आमी उलोवया इल्लोसो वेळ आमचे दोळे आमी बंद करुया प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण तांणी फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण खालतीपणी तुजे लागीं मागता हांव. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बसूया. मोगाच्या भोवमेनू व्हडा भवार्थान हे पवित्र मिसाचे भेटेन आमी वांटो घेतलो. देवाचें उतर आमी आयकलें. जेजूक आमच्या काळजांनी शिवलो. हे मिसा वरवीं मेवलेली आमकां कुर्बा घेवन ज्या जाग्यार ताणें आमी आयल्या त्या जाग्यार आमी परत सुरक्षीत पावूं. आमच्या काळजा मनान घेवन आयिल्ली मागणी मानिवोत आज्ञा वरवीं देवान आमकां फावो करची हीच आमची मागणी आनी आवडे. मानिवोत आग्नेल वचोऱ्यांचो सागर आमच्या आकांताच्या गरजेच्या वेळार तो आमकां पावता होच आमचो भावार्थ. आयज रॉबर्ट आनी फातिमा डायस मेरसेस्तान आमकां अशें कळीत करूंक लायता. आमी लग्न जावन 18 वर्सां लेगून आमगेर भुरगीं नासलीं. आमी जायतीं दुखिया जाल्लीं. जायत्या दोतोरांक मेवलीं आनी जायते त्रातामेंत घेतले पूण कांयच गूण मेळूंक ना. ह्या आनी त्या पवित्र सुवातीचेर वचून आमी मागतालीं. शेकी आमी मानिवोत आग्नाच्या तुंबलाशी आयलीं. आमी दोगांय रडून मागलीं, सायबा आमच्या घोराब्याक उजवाड फावो कर. देवान मानिवोत आग्नेला वरवीं भावार्थान केलेलें आमचें मागणें आयकलें आनी आमगेर एक सोबीत बाय जल्मली. आमी चड खुशाल जालीं. सोबार आनिकूय देणी मानिवोत आग्नेला वरवीं देवान आमकां फावो केल्यांत. आमी देवाक चड उपकारी. सायबा आमच्या व्हडा आस्काऱ्याक बेगीन सांताचो मान फावो कर. 2 दिसाक आमी मागता. मोगाच्या भाव भयणो ह्या आमच्या भावा भयणाचो भावार्थ मानिवोत आग्नेला वरवीं देवा कडसून ताणें मागलें
तांच्या गोराब्याक उजवाड फावो जावंक आमच्याय काळजा मनांनी जायत्यो गरजो जायते आवडी घेवन हे पवित्र जाग्यार आमी एकठवल्या त्याच बाबार्थान उबी रावन नव्यानाच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. उपकार मेळूंक मागणी. सोर पदवेदार देवा आमच्या सर्गीच्या बापा, आमचे सरवणी खातीर तुजी मांडावड दिनवाशी मनान आमी ओळखता आनी त्याच खातीर ते विचून काडलेल्या सेवकां उदेशी वचोरें लेगून तूं करून दाखयताय म्हूण मानता. तुज्या पुताच्या पावलार आमी कशे परीन चलूंक जाय हें दाखोवंक तुजो विस्वासी सेवक मानेवंत आग्नेल एक नमुनो कसो आमकां दिलोय म्हूण तुका दिन वाचता. आमच्या पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान मानेवंत आग्नेलाच्या बागेवंत जिविताची देख आमी घेवंक पावल्या प्रमाण काळजांतान मागता. तशेंच आतां मानेवंत आग्नेल तुज्या पुताच्या जेजूच्या अनोदबरीत जिवितान भागीदार जालो म्हूण दाखोवंक उपकार. तुजी गरज भावार्थान फुडें घाल. एक खुणा कशी फावो कर म्हूण विनयता. मान्यवंत आग्नेलाक भाग्यवंताचो मान मेळूंक मागणी. ओगणीत काकुतीच्या देवा, ओगोणीत काकुतीच्या देवा, सोरपट पडून सोरपोट पडून तुज्या पांयां सोरशी तुज्या पांयां सरशी आमी मागता आमी मागता व्हडा विस्वासान व्हडा विश्वासान तुजी खुशी तुजी खुशी आनी आमच्या बरेपणाक आनी आमच्या बरेपणान उपकारता जाल्यार उपकारता जाल्यार मान्यवंत आग्नेलाक मानेवंत आग्नेला सांताचो मान सांताचो मान फावो कर. फावो कर. आमचे पवित्र सभेची आमचे पवित्र सभेचे इगोर्जेची इगोर्जेचे उगड परगटणे उदेशी उगड पुरगोटणे उदेशी मागता मागता आमच्या सोम्या आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची नावी जेजू क्रिस्ताची नावी. आमेन. आमेन. मोगाच्या बोमेनो जायतीं जाणां आमी पिडेंत कश्टवतात. जायतीं आमची भावां भयणां जी पिडेंत आसात ती ह्या जाग्यार नात. तांकांय आमच्या मनांत आनी मागण्यांत घेवन हे पिडेवंतांच्या मागण्यांत आमी वांटो घेवया. सर्वेस्परा आमच्या दोयाल आनी काकलुतसार बाप्पा, आमच्यो असक्तायो सोंसूंक आनी आमच्यो दुखी बगूंक तुवें तुज्या एकल्याच पुताक ह्या संवसारांत धाडलोय. तुजे लागीं आमी खालतीपणी मागता. हे आमच्या पिडेवंत भावां भयणाचेर भोलेपणाचो किरीत आशिर्वाद घाल. तांकां कुडीची घोटाय ओतम्याचें तीरपण दुखी कोतींनी सोंसणीकाय भलायकेची पूर्णताय दी. तांच्या जिवितांत तुजी शांती खरो मोग आनी भोलेपण भरपूर आसूं. तांच्या कश्टां दुखांत ती तुजेर भावार दवरून तुका ती अनुभव. हे परी भावां भयणाच्या एकवटांत ती सदां कालच्यो आनी संतोशांत तुका वाकाणो. तुजो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. आमेन. सर्वेस्वर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून यात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. जेसूच्या भोगता तुझे नाव आयज पर चलता. मी सोदमी गोळी तूं सावन आसा स्वर्गाच वाटा पळयता. मी सोदमी गोळी तूं सावन आसा स्वर्गाच वाटा पळयता. उल्हास आमचे देवा मुखार पळोवन तुका आलतारा. उल्हास आमचे देवा मुखार पळोवन तुका